बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्व काळ सर्वेस्पराक अर्गां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडार आसतली. कीर्तन 30:4 पहिल्या वळीची उतरां जावन आसात. निरंतर आमी सोम्याची स्तुती करूंक फावो, ताका अर्गां दिवंक फावो. ह्या सकाळच्या वेळार बापूय सक्रामेंताच्या आराधनाक आमी तयार जाता आसतना सोम्याची स्तुती करून ताचे आराधन करून आमी गावया. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ಎಷ್ಟೊಂದು ಉಪಕಾರ ನನ್ನ ಜೀವಿತದಲ್ಲಿ ನೀ ಮಾಡಿರುವೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ನೀ, ನನ್ನ ಉಸಿರು ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವಿಗೆ. कायन म्हाका आदार दिल्ल्या म्हज्या सोम्या, हरेक म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका पावल्या म्हज्या सोम्या, तुज्या जायते वन उजव्या हातान म्हाका उखोवन धरल्या म्हज्या सोम्या. सदांच म्हजे संगी रावन म्हाका राखून सांबाळवेल्ल्या म्हज्या सोम्या. तुका वर्गां दिता, तुका वाखाणटा, तुजी महिमा हांव गाता, तुजें आराधन हांव करता. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్ಯ. ಬಲವಿಲ್ಲದಿರುವಾಗ ನನ್ನನ್ನು ನೀ ಬಲಪಡಿಸಿದೆ యేసయ్య. ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ನನ್ನ ಬಲವು ನೀ, ನನ್ನ ಬಂಡೆ ನೀ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಎಂದೆಂದು ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ. ನನ್ನ ಉಸಿರಿರುವ ದಿನವೆಲ್ಲ ನಾ ಮಾಡುವೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ,
ಯೇಸುವಿಗೆ ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Argat tuka samya, Ognap tuka samya, Stuti tuka samya, Mahima tuka samya, Aragat tuka samya. Hallelujah, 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 hallelujah. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, मोरये मायेचे दुखी आमी ह्या दिसांनी नियाळ करून आसाव आनी आज तिसरो दीस मोरये मायेची तिसरी दूख आमी नियाळ करताव. भुरगो जेजू टेंपलांत सुकल्या वेळार मोरयेक भोगली ती विशेष दूख आज आमी नियाळ करताव. लुकाचो वांजेल अवस्वर 2:40-3 ह्या वळींतावन 50-1 वळी पर्यंत हाचो विवर आमकां वाचूंक मेळटा. आज आमच्या ह्या नियाळांत 3 संगती आमी समजूंक प्रयत्न करया. एक जावन आसा भुरगो जेजू टेंपलांत सुकोवन गेल्ल्या त्या घडीचें महत्व मोरयेच्या जिवितांत कितें जावन आसा. दुसरें, ह्या घडीतांत मोरयेक जाल्ली ती दूख खंयच्या थराची जावन आसा. आनी तिसरें, ह्या घडीतांतय आमी जरसो संदेश कितें जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमच्या संवसारी जिवितांत आमकां विविध तराचो वेगळा सराचो अनुभव जाता. आमचो मोगाचो व्यक्ती, मोगाची व्यक्ती कोणी अंतरलेल्या वेळार, मरण पावल्या वेळार आमकां वेगळा सार भोगता. तशेंच थोडे फावटी खंयचे अवघडा वरवीं आमकां वेगळा सराचो अनुभव जाता. ह्या औचित्य खंयचे घडीत घडता आसतना वेगळा सराचो अनुभव जाता. ह्या मनस्तापा वरवीं, रागा वरवीं आमच्या मदें वेगळा सार उपजाता. आनी वेगळा सार एक कोडू अनुभव जावन आसा. आमकां वेगळ्या सारा वरवीं विविध तराचे दूख अनुभव करचे पडटा. जेजू टेंपलांत सुकल्या वेळार मोरी आनी जुजे ताका सोदून गेली. एका दिसा उपरांतच तांकां कळ्ळें की तो तांचे सांगाता ना म्हणून. ती पाटी येवन आसली टेंपलांत, तांचें काम कितें आसा तें केल्ल्या उपरांत पाटी आयल्या उपरांत एक दिसाची वाट ती सोलून पाटी आयल्या नाजरेताक. तो वळ तांकां कळीत जाता की जेजू तांचे सांगाता ना. त्या देखून परत्यान ती पाटी वेता, सोदून वेतात. आनी त्या वेळार तांकां जाली ती दूख हो विशेश जावन आसा. मोगाच्या भाव भयणींनो, आमी एक दृश्टांत पळोवंक जाल्यार एक रूख, त्या रुखार फळां आसतात. फळां आसलो रूख, तें फळ जून जावन ज्या वेळार तें फळ पडटा, सुकोवन तें ताचें देंड सुकता आनी फळ तें पडटना रुखाक कसलेंच दूख जायना. तें स्वाभावीक जावन आसा, तें गरजेच. पूण तें फळ जून जावच्या पयलेंच तरणे आसतनाच कोणेंय तें काडलें जाल्यार, वोंड काडलें जाल्यार खंडीत जावन रुखाक दुखता आनी आमी पळयता सबार फळांत दीक येता. सुकोवन गेल्ल्या फळा उपरांत दीक येना, थंयसर दीक आमकां पळोवंक मेळटा. मोगाच्या भाव भयणींनो, जेजू ताच्या 12 वर्सां प्रायर सुकोवन गेल्लो हे घडीत एक बरयणार असल्या एका संगतीक सरी करता. औचित्य करता आसतना कितेंय आमकां विशेश तराचें दूख भोगचें तें सहज जावन आसा. मात्र न्ही, मोरयेक जेजूच्या मरणा वरवीं जाल्ल्याचो वेगळा सार आनी तें दूख
ताची एक झळक म्हूण येत जेजून तेंपलांत सुकोन वयचें हें घडीत जाल्ले वरवीं मोरयेक जाल्ली ती दूख. थंयसर कुर्सा मोळी मोरी आसतना खंडीत जावन मोरयेक च्या मोतीत आयिल्ल्याची चिंता आनी म्हाका म्हजो पूतूस ना म्हणून तें मरण ती पळयता. तिच्याच दोळा मुखार भोव क्रूर रितीन आपणा पुता जिवेशी मारले ती पळयता आनी तवळ ती भोगना तिची दूख भोव विशेश. आनी हांगासर जेजू सुकोन गेला म्हणटा आसतना तेंपलांत ती दूख पावता थंय सोदून येता. सबार तराची चिंतना तिच्या मोतीन आयल्या जावंक पुरो ती सक्कर चिंतना ती फूड करता. म्हज्या भाव भयणीनो, हांगासर ह्या घडितांत जेजू एक सत मोरयेक उगडापे करता आनी तें सत मोरी समजोंक शकना. जेजू कित्या खातीर तेंपलांत रावलो, ताणें कित्याक आपल्या आवयक बापायक सांगूंक ना हांव थोडे वेळांक रावोंक आसा, म्हाका आनिल्लें काम आसा म्हूण सांगनासतना कित्याक तो थंयसर रावलो. म्हज्या बापाच्या घरा हांवें आसचें न्हय म्हणलें एक सवाल ताणें विचारलें. कित्या खातीर? ह्या मुखांतर जेजू कळीत करता की देवान दिल्ल्या मिसावा खातीर कुटुंबा संबंदस मिकवून वेची गरज आसा. कुटुंबा संबंधाक विशेष मोल आसा, म्हत्व आसा मोगाचें आमच्या जिवितांत. ताचे आमी कॅरलेस करूंक जायना. पूण देवान दिल्लें तें मिसांव संपूर्णायक हाडीसर तर कुटुंबा संबंदी मिकवून वेची गरज आसा म्हणून मोरयेक तो कळीत करता. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसचें न्हय म्हणल्यार त्या सवाला मुखांतर. आनी म्हाका मोरयेक तें समजना. पूण ती समजनातल्या वेळार मोगाच्या भाव भयणीनो कितें करता? ती सरसंगती तिच्या काळजांत जगोवन दवरता म्हणटा देवाचें उतर. आनी देवाचो ती आदार सोदता. समजनातल्या वेळार संगती काळजांत जगोवन दवरता आनी देवाचो आदार ती सोदता. आमकां ह्या घडीत मोगाच्या भाव भयणीनो मेळचो संदेश कितें जावन आसा? पयल्यान पयलें मोरी मौनपणी दूख सोंसता. ही दूख मोरयेन मौनपणी सोंसली. खंडीत जेजून सांगिल्ली ती उतरां आयकून तिका बेजार जाला जावंक पुरो, जाल्यार तिची प्रतिक्रिया थंयसर आमकां दिसना. तुवें अशें कित्याक केलें पुता म्हूण विचारलें तिणें. तिचें दूख तिणें व्यक्त केलें. हांवें म्हज्या बापाच्या घरा आसचें न्हय म्हूण जेजून सांगलें. तुवें समजोवना आनी त्या वेळार ती मौनपणी ती दूख सोंसता. सबारपणी मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कोणा एका व्यक्तीतावन दूख जाल्ल्या वेळार कोणी एकल्यान दुखयल्ल्या वेळार आमी दुर्साता. थोडे फावटी आमच्या परिस्थितीक आमी दुर्साद जावंक पुरो खंयचे एक अवघड घडिल्ल्या वेळार. ह्या कोणी एका व्यक्ती वरवीं तें जालें जाल्यार ताका आमी दुर्साता. ह्या थोडे फावटी देवाकच आमी मस्त सवालां करता. देवा तुवें अशें कित्याक केलें म्हणून सवालां आमी विचारता. पूण मोरी आमकां सांगता मौनपणी दूख स्विकार करूंक आनी देवाचो आदार सोदूंक. दुसरें मोगाचें बाबून आमी पळयता मोरी जेजूक सोदून जेरुसलेमाक फाटीं गेली. जेजू ना म्हूण कळिल्लेंच जुजे सांगाता ना म्हूण कळिल्लेंच मोरी आनी जुजे सांगाता मेळोन ती वेतात फाटीं जेरुसलेमाक. कशें ती आपल्या सुकोवन गेल्ल्या पुताक सोदून गेली तशें मोगाच्या भाव भयणीनो ती मोरी आजुनी आमकां सुकोवन गेल्ल्या तिच्या भुरग्यांक सोदूनच आसा. आमी तिच्या पुता सरशी फाटीं येजय म्हणून ती दिसपडते वावुरूनच आसा आमचे सांगाता ती आसा आनी तिची आशाच ती जावन आसा. मोरी आमकां सोदून येता तिच्या पुता सरशी आमकां हाडच्याक. तिचो उद्देश ती जावन आसा. तो कितें सांगता तें तुमी करा म्हणली ती त्या काना शारांत. मोगाच्या भाव भयणीनो ती मोरी आमी जेजू लागीं फाटीं येवचे खातीर आमकां सोदून सदांच येवन आसा. तिसरें मोगाच्या भाव भयणीनो आमी समजता
जेजू फाटी नाजरेताक आयल्या उपरांत जनवायन तो वाडलो जाल्यारय पयत पुस्तक आमकां सांगता आपल्या आवय बापायक तो विधेय जावन चेलो. आजकाल आमी पळयता मोगाच्या बाबून आमची भुरगीं प्रायेंत वाडोवन येतना जनवायन वाडोवन येता आसतना आवय बापायक कांय कळीत ना, तांच्या केसर आमकां कळीत आसा म्हणले एक गर्वाचे चिंताप तांच्या मोतीन येवचें आनी आई बापाच्या उतरांक गण्य करिनासतना रावचें. समाजांत आमी आज हें पळयता, आमच्या कुटुंबान आमी पळयता. पूण जेजू आमकां एक भोव अपुरबायची देख हांगासर दिता. ती देख जावन आसा की आमी कितलीं व्हड जावंक पुरो, जनवाय आमची कितलीं आसूंक पुरो, पूण मलगाडी आवय बापाय वडिलां तांकां गौरव मान दिवन चलचें तें भोव गरजेचें हे दिसा हांव जेजू आमकां दिता. आनी चवथें निमाणें जावन आसा मोगाच्या भाव भयणीनो, कश्टा वेळार दुखा वेळार आमी कितें करीत जाय. मोरी आनी झुजे तांकां जेजू सुकोवन गेल्ल्या वेळार विशेश दूख भोगलें आनी टेंपला सरशी ती फाटीं गेली. टेंपलाक जी मेठां तांणी काडली आनी ती केल्ल्या वेळार तांकां थंयसर टेंपलांत जेजू मेळ्ळो. मोगाच्या बाबून आमच्या कश्टा दुखाच्या निराशपणाच्या वेळार आमी जर तर टेंपलाची वाट धरता, देवाच्या कुशीन आमी वचूं जाल्यार आमच्या सवालांक जाप मेळटा. टेंपलांत आमी सोम्याक भेटता आनी तो आमकां जापी सोदून दिता. भगवंत आल्फोन्स लिगोरी मोरे मायसोर तो भक्त जावन आसा, तो म्हणटा जेजूक सोदचे विशांत मरये थावन आमी शिकया, कित्याक ह्या संवसारी जेजूच्या की वर्तें दिर्वें आमी आशेवंक साध्य ना. मरये परी टेंपलाची वाट धरल्यार जेजू आमकां भेटता. मोगाच्या बाबरीनो, आमच्या कश्टा दुखांत पिडेशिडेंत अनवरांत खंत बेजारायंत कसल्या जिविताच्या त्या संदिग्ध परिस्थितींत मरये माय बरी टेंपलाची वाट धरून आमी मुखार सरूंक आज पवित्र आत्म्याची मजत आमी मागया. आमच्या गायनांतले गीत आमी काडया. गीत संको D20 पान संको 105 पेज 105 D29. पवित्र आत्म्या देवोन ये, म्हजे थंय तूं रावोंक ये, उजवाड तुजो फांकोंक ये, म्हजे थंय तूं जियोंक ये म्हणून पवित्र आत्म्याक आमी आतां उलो मारया. पवित्र आत्म्या देवोन ये, म्हजे थंय तूं रावोंक ये, उजवाड तुजो फांकोंक ये, म्हजे थंय तूं जियोंक ये. पवित्र आत्म्या देवोन ये, म्हजे थंय तूं रावोंक ये, उजवाड तुजो फांकोंक ये, म्हजे थंय तूं जियोंक ये. संवसार म्हाका विविध रितीन पातकाक ओडटा. देवसार म्हाका विविध तरांच्या थाळण्यांक शिरकोन घालता आनी ह्या वेळार सत सोदूंक हे पवित्र आत्म्या म्हजे थंय जियोंक तुवें. संवसार पातकाक ओडटाना आत्म्यान जियेव शिकय, देवसार पातकाक नाडटाना सदांच सोदूंक शिकय. पवित्र आत्म्या देवोन ये, म्हजे थंय तूं रावोंक
zvar tuzo fakto ki moje tentu chie ki. मुझे जीवितांत कष्ट दुःख आईला वेळा पिडा शिडा आईला वेळा विविध तऱ्हाची सवाला मुझ्या मोतीत उदेला वेळा वांकडी चिंता मुझ्या मोतीत आईला वेळा हे पवित्र आत्म्या तुझी खुशी समजो तुझा आधार मागो मुझे ते तुझी Hankar mosor dostana karte pontu labai wankdi chinna yetana dore chitu shikai pavitratmya devonye Tentu ravom ki uzvar tuzo faktom ki moje tentu jiev ki. हे पवित्र आत्मा मुझे अस्कत गायन तुझा आधार तो मखाना खरेपणे मागोक तुमका आशिते अस्कत काये पडताना आधार तुझो लाभय मागण्यार ध्यानान असताना पवित्रत्या देवोये मोजे तैतु रावोये उस्वार तुझो फाकोये मोजे तैतु चीये मुझे पैनारे पवित्र आत्म्या देवाची खुशी जण जाऊन तर खुशी खलती मान गलो तुझ्या देण्याने मुखात भर हे संसारी जिनी मुझे समता असताना सरकार ससनाक जीवितान हमें पावछान हे पवित्र आत्म्या सर्गींची वाट तुमका दाखव Poina rastana denia tuja netai jini moji santana sargi sukhat pavai pavitratya devomi Tentu ravom ki uzvar tuzo fakom ki moje tentu chiev ki moje tentu chiev ki moje tentu chiev ki. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. ये पवित्र आमचे देवोनी, आमची खालसा, आमची मना, पुरिथाल कर, निर्मल कर, पवित्र कर, या कृपे द्वाप खाबर, आमच्या कष्टा वेळा दुखा वेळा, आमच्या निमित्ताच्या
संदिग्ध परिस्थितीत आम्ही तुझा आधार मागतो. तुझ्या कृपेत जीवचे भाग अपघात होकर दान पैसो अपघात नका. तुझ्या कृपेने नित्य बळात आमका भर. Praise you Lord, thank you Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. आमची सर त्या सवायच्या दिसाची सम्या मुखार आमी दवरया. आमच्या मध्ये आज जल्मा दिवसाच्या रणकरच्या भाव बहिणी पसोत आमी आज सरकान दिताव. तांच्या पसोत तांच्या कुटुंबा पसोत आज प्रत्येक तरान मागताव. आज जल्मा दिवसाच्या रणकर्ता रोशन डिसोजा आणि कमलदीप प्रगांजा लंडन तावनू. 25 वर्सां जल्मा दिवस संभ्रमता एरल डिसोजा मुंबई अंधेरी. तशेंच जॉर्ज फ्रांसीस मुलून तावन ह्या आमच्या पवांक आमी जल्मा दिसाचे शुभाशय पटयत आसतना देवाची विस्नार आशिर्वादां आज तांचेर मागताव. हांगासर सभास जन आमकां अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभिल्ल्या सर बरेपणा पसोत बरें काम मेळ्ळ्या पसोत अर्गां दितात. एग्जामांत यशस्वी जोडल्या पसोत अर्गां दितात. तशेंच कुटुंबांत शांती समाधाना पसोत आज सभास जन अर्गां दितात. आमकां प्रत्येक जावन ह्या वेळार अर्गां दिवंक सांगलेले आसा मर्विन डिसिल्वा आनी ज्योती रॉड्रिगस. तशेंच जॉर्जेलिन साऊथ ऑस्ट्रेलिया तावन अर्गां दितात. ताच्या पुताक नवीनाक एग्जामांत यशस्वी मेळ्ळ्या पसोत कुलशेखर तावन अर्गां दिता. ज्योती डिसिल्वा जेजूच्या पवित्र आनी अमोलीक रक्ताक अर्गां पटयता. पीटर लोबो बॅरिन तावन फेरार तावन रॉनी पिंटो लबलबकरा पसोत अर्गां दिता. तशेंच आमकां आमच्या जिवितांत सोम्यान सभार बरेंपण केल्लें आसा. आशिर्वादां दिल्ले आसात. तेवढाच करून आमच्या काळजांत हांव सोम्याक आमी अर्गां पटोवया. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. सभारांनी आमकां मागोवंक सांगलां तांच्या विविध गरजां पसोत तांचो आमी उडास करया. प्रत्येक जावन कश्टां दुकान आसलेल्या आमच्या पिडे आनी पिडेशीत आसलेल्या भाव भयणीक पसोत आमी मागया. आज हांगासर आमकां मागोवंक सांगलां कुटुंबाच्या देसा बसोत USA तावन कीत मचादो. तशेंच MBBS गव्हर्मेंट सीट मेळच्या बसोत आज मागोवंक सांगलेलें आसा. स्वीडन सिक्वेरा वलेन्शिया तावन आमकां मागल्यांक सांगल्याचो उडास आमी करून तांचे सर गरजो ते सवा सभ्या मुखार आमी दवरया. आयक आमचे प्रार्थन येसुमिया. आयक आमचे प्रार्थन येसुमिया. कुटुंबांत अंतरल्ल्याचो उडास करून तांकां आमी सोम्याक भेटोवन दिवया. आज आमी प्रत्येक जावन अंतरल्या आमच्या भाव भयणी बसोत मागतांव. देवादीन ग्रेशन डिसोजा मुंबई पयल्या वर्साचो उडास करून मागतांव. देवादीन रमेश रोनाल्ड डिसोजा मैकरवाडी पयल्या वर्साचो उडास. जेसी लुईस फर्नांडीस गोरेगांव वेस्ट. पुलगद्रेंतल्या आत्म्या बसोत आज आमी मागतांव. मागणें विचारता मेबी मिरांदा संतेकाट्टे. मागतांव आमी देवादीन पीटर आनी आलिस पायस पालाडका. देवादीन लिओ बाल्तजार डिसोजा आनी पास्किन मस्करेनस किन्निगोळी. देवादीन मेरी लोबो मुलुंडू. देवादीन डेनिस डिसोजा दुबाय. कुटुंबांत अंतरल्याचो आज उडास काडून मागणें विचारता. डॉनी पिंटो फेरार तावनू. मागतांव आमी देवादीन रोशन आनी मॅक्सिम पिंटो फेरार. देवादीन स्टेला आनी जॉन डिसोजा फेरार. देवादीन एवलिन आनी साल्वादोर पिंटो फेरार. गरजेवंत आत्म्या बसोत मागणें विचारता. रॉनी पिंटो फेरार तावनू. तशेंच आज मागतांव देवादीन रामानुस कार्डोजू. देवादीन बियाट्रीस डिसिल्वा आनी देवादीन डेनिस डिसोजा. हांचे सगळे आमच्या कुटुंबांत जातल्या सर्वांक सोम्या समोर दवरून ससनाचो विशय तांकां आमी मागया. ससनाचो विशय दी तांकां ही सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचे फंकोदी समाधानान ते विशय घेवन दीत. आमेन. सरिल्ल्या सोमेस्त भावार्थ्यांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानान विशय घेवन दीत. आमेन. सोम्याचे आशिर्वाद आतां आमी स्वीकार करया.
ಗೀತ್ ನಂಬರ್ ಎ ಸಾಡಿ ಸನಿ ಏಕ 534 ಪೇಜ್ ನಂಬರ್ 34. कुटुंब एक जमजमल्या मी घरा देवाच्या कोंडो बाईन रूपांतर करून कोडीन क्रिस्ताच्या भक्तीनूर बेन आयला मी जेवणाक सोम्याच्या सोम्या जेजू तये कोट्या बांधान मोगाच्या सोम्याचे जेवण अर्गा बलिदान सर्गीचे पवित्र दिता समाधान सोम्याचे मर जीविता कर पुनर्जीवन बरवश बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे असो. तुमचे सोबे असो. मगाच्या भावानो भयणीनो स्टीफन ग्रेलेट म्हणल्या नावाचो एक आध्यात्मिक बरयणार ताच्या एका लेखनेंत अशें म्हणटा आय शॅल पास थ्रू दीस वर्ल्ड बट वन्स any good thing I can do or any kindness that I can show any human being, let me do it now and not defer it, for I shall not pass this way again. आमच्या आवडासाक हें हाडूंक तो आशेता की ह्या संवसारांत आमकां एकच पटी जियोंक आसा, परत्यान हांगासर आमकां येवंक ना. तातूंत कितेंय बरें पोवन आमच्या जिवितांत आमकां करूंक जाय जे तर आमकां मेळचो एक मात्र अवकाश आनी एक अवकाश मेळना. त्या देखून हांव हो मेळिल्लो अवकाश होगडावंक आशें ना म्हूण तो सांगता. आयच्या पयल्या वचपांत सांत पौल आमकां कुरिंथीकांक बरयल्ल्या पत्रांत एनसेक असलोसो एक संदेश दिता. वेळ मस्तू उणो आसा, त्या देखून आमी आळसायेन बसल्यार जायना. कितें देवान आमकां दिल्लें मिसांव आसा तें आमी पोंताक पावोवची गरज आसा म्हणलें सत आमकां आज देवाचें उतर उगडापें करता. तर आज मिसाच्या बलिदानांत आमी भाग घेता आसतना सोम्यान आमकां दिल्ल्या मिसांवा बसत आमी देवाक अर्गां पाठोवया. तशेंच हे मिसांव आमी प्रामाणीकपणी विश्वासपणी करच्याक वेळ विबाड नासतना आळसाय करिनासतना जें कितें काम आमकां दिल्लें आसा तें पोंताक आमी पावोवच्याक सोम्याची कृपा आमी मागया. हें बलिदान देवाक मानवच्या रितीन भेटोवच्याक पातकां आमची वळखून बोक्साने मागया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत म्हगे सदां सांवकार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची खाकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया प्रार्थुया. देव आमच्या मोगाळ बापा तुज्या देण्यान आमकां सोडवण मेळटा.
आनी आमी तुजे आपणायलेले भुरगे जावंक पावताव तर आमचेर तुज्या मोगाच्या भुरग्यांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाले जेजूचेर आमी बाबार दवरताव देखून खरी स्वतंत्रताय आनी ससनाच्या दिविजाचें दायज आमकां फावो कर म्हूण आमी मागताव आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवोर चलयता ससनाच्या ससना आमेन. सा पावलान कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप. भावानो, हांव कार्या विशयांत सांगचें जाल्यार तांचे संबंदी सोम्यांतावन खंयचोय उपादेश म्हाका मेळोंक ना. पूण म्हाका सोम्याची दाया लाभलेले वरवीं हांव विश्वास योग्य म्हणून लेखून हांव म्हजो अभिप्राय तुमकां सांगतां. आतांच्या तसल्या अडचणाच्या काळार एकल्यान आपूण आसा त्या बेसांतच रावचें चड बरें म्हूण म्हाका दिसता. तुका स्त्रिये लागीं लग्ना बांद आसा तर तो बांद तुटोवंक पळयनाका. तसलो बांद तुका ना तो कर्ण घेवंक सोदिनाका. तरी पूण तुवें लग्न जाल्ल्यांत तुका पातक ना. तशेंच एक चली लग्न जाय जाल्यार तातूंत तिकाय पातक ना. पूण लग्न जाल्ल्यांक हे जिणेचे दिसपडते कश्ट आसात आनी ते तुमकां मेळचे नाकात म्हणून म्हजी अपेक्षा. भावानो, हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें इतलेंच. निश्चित केल्लो वेळ मोठो जायत आयलो देखून ह्या फुडां बायल आसलेल्यांनी बायल नातलेले बरी जियेजे, रडतल्यांनी रडनातले बरी, खुशाल करतल्यांनी खुशाल करिनातले बरी आनी विकते घेतलेल्यांनी आपणा लागीं कांयच नातलेल्या बरी जियेजे. तशेंच ह्या संवसाराच्या वस्तूंचो उपयोग करतल्यांनी तांचो उपयोग करण्यांतले बरी जियेजे. कित्याक ह्या संवसाराचें बायलें स्वरूप नापायंस जावन येता. देवाचें उतर देवाचे उपकार. श्लोक. आयक दुवे आनी हांव सांगतां तें चिंतून पळय. आयक दुवे आनी हांव सांगतां तें चिंतून पळय. आयक दुवे आनी हांव सांगतां तें चिंतून पळय. तुजो स्वंत लोक आनी माय बापाचें घर ती आतां विसर. राय तुजे सुरूपायक बुलतलो. तुजो पती तो ताची सेवा भक्तीन कर. श्लोक. आयक दुवे आनी हांव सांगतां तें चिंतून पळय. रावळेरांत आसा राणी कितली सोबाय तिची. मोतयां भांगरान नेटयल्यांत आंगवस्त्रां तिची. रंगा बाणाची वस्त्रां न्हेसोवन तिका राजाशी हाडटात. आपट्टू अंकरीच्या परिवारा सवें तिका चलयतात. श्लोक. आयक दुवे आनी हांव सांगतां तें चिंतून पळय. आनंदाच्या संतोषाच्या संभ्रमान ती मुखार येतात आनी रायाचें मंदीर ती भितर सरतात. तुका राया जल्मतले जायते कुवार. तुज्या पुर्वजांचे स्थान ते घेतले. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांचे आधीन तूं करतलोय. श्लोक. आयक दुवे आनी हांव सांगतां तें चिंतून पळय. उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. तुमी संतोष पावा, उल्हासान उडी मारा म्हणटा सोमी. कित्याक सर्गा राजांत यथेश्ट प्रतिफळ तुमकां राखोवन आसा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सालुका परमाने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या.
जेजू आपल्या शिसांचेर दोळे उबारन म्हणालो, तुम्ही दुर्बळी कितली भागी, देवाचे राज तुमचे. तुम्ही आता भुकेल्ली कितली भागी, तुम्ही धादोशी जातल्यात. तुम्ही आता रडतली कितली भागी, तुम्ही हसतल्यात. मनशा पुताचे शीस जाल्ल्या पासून मनीस तुमकां द्वेषीत जाल्यार तुमचेर भागिश्कार घालन वा तुमकां केंडून तुमचें नांवच खोटें म्हूण तुमकां तिरस्कार करते जाल्यार तुम्ही कितली भागी. त्या वेळार तुम्ही संतोष पावा, वय उल्हासान उडी मारा, कित्याक सर्गा राज्यांत येतेस्त प्रतिफळ तुमकां तयार आसा. तांच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक हेच परीस लयले. पूण हाय तुमकां ग्रेस्तांक, कित्याक तुमी आतां सदादोशी जाल्यात. हाय तुमकां जेवण खावन तृप्ती आसलेल्यांक तुमी भुकेतल्यात. हाय तुमकां आतां हसतल्यांक तुमी दुखेस जावन रुदान करतल्यात. हाय तुमकां लोकांतावन शिफारस घेतल्यांक तांच्या पुर्वजांनी फटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच फुगारलें. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभरचे उतरा वरवीं बक्षुपात आमची वाडोवंक फाबार आमचो. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, किम ची हा नांवाचो साऊथ कोरियाचो एक कवी. ह्या कवीन ताच्या काळार आसलेल्या सरकाराच्या विरोध थोडी खावाना बरयल्लीं, कित्याक त्या सरकारान दुबळ्या धाकट्यांचें शोशण तसलें एक धोरण आसलें आनी ताचे विरोध करून ताणें सभार खावाना बरयल्लीं. आनी ह्या खातीर ह्या कवीक किम ची हाका सरकारान धरून बंदेन घालो आनी जिवावादी शिक्षा ताका दिजय म्हणून हुकूम जाल्ली. पूण ह्या कवीन ताचे बरोवचे आनी ते कळीत करचे लोकांक रावोंक नातले. तो एका मुंदरसून आसल्या वेळार चड राग आयलो सरकाराक आनी त्या जजान चड रागान ताका आनीकय 7 वर्सां जैलांत ताणें आसचें म्हणून तीर्प दिलें. आनी ह्या विशयांत हो कवी ताच्या आवयक बरोवन सांगता, म्हाका हांव मेल्ल्या उपरांत 7 वर्सां जैलांत आसचें म्हणून हुकूम जाल्या म्हणून. मेल्ल्या उपरांत म्हळ्यार ताका जिवावादी शिक्षा पयलेंत आशिल्ली वर्ता पुसो जाल्ल्यांत आनी ताच्या उपरांत परत्यान 7 वर्सां म्हणटाना मेल्ल्या उपरांत 7 वर्सां हांवें जैलांत आसचें म्हणून हुकूम दिल्या म्हणून तो ताणें आवयक पत्र बरयलें खंय. पूण ताच्या आवयन ताका सपोर्ट करून सांगलें, जर तर आमी क्रिस्ताची पाटलाव धरा तर क्रिस्ता बरी आमी कस सोंसची गरज आसा. जर आमी कस सोसूंक तयार नाव तर आमी क्रिस्ताचे पाटलार जावंक शकना. मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजू ताच्या परगट जिणे वेळार आमकां कळीत करता की ताणें दुबळ्या धाकट्यांची पार्थ घेतलेली म्हणून. आनी आयच्या वांजेलांत तें आयकल्लें जेजून दिल्ले ते भागी, थंयसर तो दुर्बळी कितली भागी म्हणटा. अन्यायाक सोशाक वळख जाल्ल्या पक्षेर देव सदांच आसा म्हणलें सत पवित्र पुस्तक आमकां परत परत उडासा हाडटा. मोगाच्या भाव भयणीनो, एक सवाल आमच्या मतींत उदेता, आमी कोणाची पार्थ घेता? कश्टांत, दुखांत, अन्यायांत, दुबळ्या धाकट्यांच्या पार्तींत आमी रावतांगी. संवसारांत सभार तरांचें शोशण जावन आसा लोकांचें, तवळ आमचें धोरण कितलें जावन आसा. आमी तें पळोवन ओगेस रावता या कितेंय आमच्या तर्फेन करूंक जाता हाचे विरोध कोण करचें गी, या दुबळ्या धाकट्या खातीर कसलें तरी आमच्या तर्फेन करूंक जाता तें करूंक आमी फुडें सरता. एडमंड बर्क नांवाचो एक बरयणार म्हणटा, Lord, help us keep in mind these words. All that is needed for evil to prosper in our world is for good people like ourselves to remain silent.
बरी मनशां आमच्या बरी आसली ओगोस रावुल्ल्या वरवीं आज संवसारार मस्त तराचें वायट सोडोवन आयलां म्हळ्यार सत समजूंक आमकां कृपा दी म्हणून तो मागता. तें सावंदी आमचे मागणे आयचे दिसा. गीत नंबर C46 515 पेज नंबर 115. दुर्बळी आमची जिणी तुवेंच दिलेली सर्देनी घेऊन आयल्या कालतेपणी नितळ निर्मळ मनी. जेजू आमच्या सोम्या संगी जमल्या तुझे लागी मानून घे ओपून घे किरकोळ आमची ही काणी. स्वीकार कर मोगळ बाबा आमकां सर्पिता तुका उंड्या वायना सवें घे तूं आमकां भर आमचें जिवीत मोगान तुज्या. म्हज्या भावानो भयणीनो आज आमी भेटोवनचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवें आमच्या सत सवानी आमच्या गरजा सवें आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवें सर पदवीदादे बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकरी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पळय सेवेच्या आदाबाक सवेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा तूं खऱ्या भक्तीची आनी शांतीची झर तुज्या महिमेक फावो तो मान आमी दिसो कर आनी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवन एका मनाची आनी एका काळजाची आमी जावंक निर्मी हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस प्रार्थना उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. वैश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व कळे आनी सर्वतें जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कांय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समरमताव जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जिवनपण परगडताव तिरबरवशान ताच्या महिमेवंतयाने खात्रेकताव देखून आतां देवदूता आनी भक्ता संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 तळभारांचो सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजें तें आमचे उपकारी म्हूण दाखोवंक वुंडो आनी दाकासो वायन तुजे मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या येदेण्याचेर तुजो पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तस पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमच्या पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सस्नीक खरें हें रगत पातकांचे बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारोवतले हे म्हज्या उडासा करात.
Pavarta so good pergatuya. जेजू मेरो जेजू जीवन झाला जेजू नो ब्यान येतो बापा जेजू आमकां करूंक सांगलां तें सम्यातां करता हांव ताच्या मरणासो आनी पुनर्जिवंतपणाचो उडास करून आमचे बसोत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारायलेलें ताचें रगत आमी तुका भेटयता बापा जेजू आमकां तुजे शिपा वयता ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दिताना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसरनाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापाक पिटर पावलो आमच्या गवळी बापाक हेरा सोमेशच्या गवळ्यांक मणियरांक सांबाळ म्हूण आमी मागता आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परतता कश्टा दुखींक संपडलेल्या सोमेश तांची दया कर देसा देसांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणता त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन सम्यान आमकां शिकयल्ल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आमी उलो मारया आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडू दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली खंत बेजारांतली पिडेशिऱ्यांतली आमकां तूं निवार दया करून ह्या जिवितांत समस्त काय बरी भलायकी आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अत्रेकतेलांक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय किती हरज बळकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक तुवें मुळय आनी ह्या संघर्श जमलेल्या आमकां तूं सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचे नैस सम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या भावार्थाचेर आनी तुज्या मोगान सदांच रावंक आमकां शत्रेगाचे दिश्ट घालय तुजे कुशे प्रमाणे आमकां समेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ जोजयताय राजवोर चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन सम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोबे आसो तुमचे सवे आसो मोगाचो गुर्त जावन सम्याची शांती आमी एकामेकां पटोवया क्रिस्त शांती तुमकां देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिडी संवसाराचे पाप करतले आमकां शिडी तुजी कूड आनी रगत आमी सकयता आमचे ते जत्ते आनी केस्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्या कुडीक आनी मोठीक भलायकी आमकां जावं पळय आमचो समी जेजू क्रिस्त आमचे पासो संवसार येवन कुर्सार मरोन आमकां जिवीत दिल्लो तो देवाची ती शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती आनी ह्या शिलेत एकवटान रावचे आमी सर्व सुभागी सम्या त्यो आमचे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण देवतानच म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू आमेन गीत नंबर D44 पान संको 163 पेज नंबर 163 भागमो
मुझे खेदे बोरते सोम्या तुका सेवचे दुर्बोळ्या काळजान मुझ्या तुका स्वागत करचे रास तुझे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे पावो जाला म्हाका ते तुझे सवे रावचे सोम्या तुझे पात येता सदांच तुझे भरवसता शांतीन प्रीती जीवन मुझे सदा जियेता जशे मेरू वंशा जरीक तान येता तसो देवात्म म्हजो तुका लेता देवाक म्हज्या जिवाच्या देवाक थानेला म्हजो आत्मो प्रार्थुया सर्वेस्परा जिव्या देवा तुझ्या उतराच्या आणि संस्काराच्या जेवणान तुझ्या बावार्थ्यांक तूं पोसता आनी जिवीत दिताय तुझ्या मोगाच्या पुताचे अमोलीक मास रगत घेवन ह्या भोवरत्या देण्या स्वामी चड आनी चड फळ काडू आनी ससनाक ताच्या जिविताची भागीदारां जावंक पावो हो उपकार आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सवे आसो सरपोद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशीर्वाद घालू आमेन वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार मन गीत नंबर F पानसंको 219 सोम्या वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता सोम्या वेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगान हांव जियेता उजवाड तुजो फांकय मुजेर आता सता वाटेन मेटा काडूं बेता दिलाय साबर देनी तुवें म्हाका भेटोन दिता मुझे जीवन तुका सोम्या बेता तुका अर्गां दिता तुझे नाव गाता माया मोगा नाव जियेता मोगाळ पुता सोवे अंकवार मोरी आशिर्वादी आमकां भगवंत पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांते बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.